सिव्हिल इंजिनियर सिव्हिल कॉन्ट्रॅक्टर घेता करता सापो बांदपाची कामां करताले अशें थर्ड क्लास ग्रेड सुद्दां दिवपाची ना अशें काम जालां तें। सब स्टँडर्ड कामाचें आनी एक उदाहरण वर्चा वाडो भोमा हांगासर पळोवपाक मेळटा अशें लोकांचें म्हणणें। भोमा वर्चा वाडो हांगासर साकवाचें काम सुरू केल्यार सुमार वर्स जायत आयलें, मात आजून तें काम पुराय जायना। 75 लाख ह्या साकवाचो बजेट आसा असो लोकांनी अंदाज बांदला, मात हें काम आजून कित्याक पुराय जायना असो प्रश्न तांकां पडला। हें काम अर्धवट करून सोडिल्ल्यान येवपी वचपी लोकांक बरेच त्रास जाता। रस्तोय हांगासरलो व्हांवून गेला आनी अपघातूय हांगा कित्येक जातात। हे साकवाचें काम करतना हांगा सुपरवायझर केन्नाच आयलो ना। कॉन्ट्रॅक्टरूय बेजबाबदारपणान वागता आनी मागीर आमी करप तरी कितें असो प्रश्न लोकांनी केला। संबंधीत प्रशासनान हाची दखल घेवची आनी हें काम बेगीन पुराय करचें म्हण लोकांनी मागलां। 1 वर्स जालें तेका, पण तेजें कंप्लीट जावना आशिल्लें। रेनी सिजन स्टार्ट जाता म्हणल्यार तेणी कितें फ्लोरिंग करून डांबर घातलो आनी तो डांबर ते गेलो सगलो व्हांवून गेलो, काम उरलें ना। आनी अशें करून असो लोक 2 व्हिलर घेवन वयता, तेमी दोनूय पांय देखून सर्कस करची पडटा तेंकां आनी चलता आसतना सुद्दां लोक पडटा। काल सुद्दां एक बायल पडले, आपल्या चेड्याक घेवन चलत वयताली पावसा कारणान, चलत वयता आसतना निसरले आनी पडले। तेका कितें लागलें, हातीक लागलें आनी पांयाक लागलें। ते चल्याक काय लागोना म्हणून सेफ ऑन सायड, अदरवायज तो आज ल्हान भुरगो तो 1 वर्साचो, तकलेक खडी लागलेली जाल्यार कितें जाता आसलें सांगूं शकनाशिल्लें। आतां जे कामाची हे पळयत न्हू, क्वॉलिटी एकदम थर्ड क्लास असो दिसता। कॉन्ट्रॅक्टर बोंडो नाल्यार तेजो जो इंजिनियर आसा तेजो फुडलो बोंडो आसतलो। जो हो साको आशिल्लो पळय, जे रितीन करपा आशिल्लो, ते पद्दतीन करपा आशिल्लो, तेणी तो तसो करूं ना आनी त्या खातीर तेका आयज करूचें पडलां अशें ट्रॅडिशनल हे। नाल्यार तेका सोलिंग बिलिंग करपाची गरज ना। तेजे सिव्हिल इंजिनियर सिव्हिल कॉन्ट्रॅक्टर घेता करता सापो बांदपाची कामां करताले अशें थर्ड क्लास ग्रेड सुद्दां दिवपाची ना अशें काम जालां तेजें। आतां सांगपाची ही सायड पळयत न्ही तूं, ती सायड कोसळटली ऑलरेडी, ती कोसळ्ळ्या। फाल्यां जर गाडी येत जायत जाल्यार ती पडों शकता आनी ह्या साकोवाचेर मागीर सापाचेरूय इफेक्ट जातलो तेजो। सो म्हाजें म्हणणें आसा तेका कॉन्ट्रॅक्टर आसा आनी इंजिनियर आसा गाडी कशी गेली ती बस। सो हेजेच तो समजा तर 2 व्हिलर कशी वयतली, 4 व्हिलर कशी वयतली आनी बाकीचे लोकांचे कशें जालें आसतली। ते पयले आसत सगळी खडी बिडी कितें जाल्या ती तेजी चलता आसतना पडटालो। हेजेर कॉन्ट्रॅक्टरान करता जाल्यार सारकें काम करचें आशिल्लें, नाल्यार अदरवायज घेवचें न्हू आशिल्लें। उरल्या लोकांक बी त्रासान घातले सद्या। पडून मेला सुद्दां हांगा एक भुरगो मनीस मेलो तो, तेजे जेन्ना एक चलत येतालो तो चलत येता आसतना हांगा पडलो कितें आनी मागीर तो कांय दिसांनी गेलो बी। ह्याच हितून म्हणून येता तेका आमी। आनी हें अर्दवट काम उरलें, हें आतां अर्दवटूच न्ही, सारकें दिसता तेणी कंप्लीट करूंक जाय। कितें अर्दें केलां ती धडा सारकी ना, अर्दें उरलें ना, ते अर्दें हें आसा गार्ड लायला ते कांय ना कंप्लीट। सो संबंदीत डिपार्टमेंटाक तुमी कितें सांगूंक सोदता? माझे डिपार्टमेंटान येतले दिता जाल्यार काम न्हू, खरंच बाबा सागो बांदपी कॉन्ट्रॅक्टर जाल्यार तेकाच काम दिना, अदरवायज दित नाका त्या कामाक। आसूं ती अशी आसा ती हरशीं साको काम केलो। आतां एक हे दिवं शकता का, असं तुमची साको केलो न्हय, पयलीं तुमी अवेर जाल्यार तुमी साको रिपेरांक घेतलो, वेरी गूड बरें एक हे। बट तुमी जेन्ना करता न्हू तेन्ना तो बी रितीचो करा न्हय। लोकांक जाय तसो येवपा वचपा करपा। तुमी एक सिजनान अर्दो केलो, काय मदीं ब्रेक घेतलो, मागीर कोण तरी हे दिली पेपरार न्यूज दिली, तेच्या नंतर ते जागे जाले आनी परत ती दुसरी सायड घेवपाक लागले आनी मागीर ते कंप्लीट करता म्हणल्यार पावस जालो आनी पावसान तेच्यान ते डांबर घातलो आनी डांबर गेलो सगळो। जून गेलो 3 महिन्या भितर हें सगळें मोकळें दिसता न्ही कशें जालां ते। आतां सगळो रस्तो परतो करचो पडटलो, सगळो रस्तो परतो। पण आतां एकंदरीत ह्या वाड्यार कितली घरां आसात? 100 एक घरां आसा न्ही। मागीर सगळ्या लोकांचो रस्तो हो कॉमन रस्तो सगळ्यांक सरकत करची पडटा येतना वयतना। 2 व्हिलरांक चड प्रॉब्लेम, चलता आसतना लोक पडटा न्ही, 2 व्हिलरांक खूब जातलें। बस पळय आतां कशी येता ती बस सुपरविजन सारकें जावना म्हणटा। सुपरविजन सारकें जायना। हांवें पर्सनली ते सुपरवायझराक विचारलें, तुगेली काम स्टायल अशी कशी, थोडे दीस आसा केले एक सायड गेले, थोडे दीस गायबूच जालो मरे तूं म्हटलें। तो सुपरवायझर ना करता जातलें म्हणलें, इतली हायट कित्याक दिल्या हेका, ना ते दिवची पडटा म्हणला। पूण कित्याक दिवची पडटा तेचे कडेन रिप्लाय ना ते दिवपाक सुपरवायझराक। हांवें पर्सनली विचारलें तेका 2 वेळा। आतां समज हें जर तुमकां सारकें करना, प्लॅन ऑफ एक्शन कितें आसतलो तुमच्या वाड्या वयल्या लोकांचें?
असले पेक्षा म्हणल्यार ताका आतां सुपर कॉन्ट्रॅक्टराक आसा ते मागीर पेमेंट न करचो नाल्यार तो करता जाल्यार तेणी सगळें सारकें करून सिस्टमॅटीक आमकां दिवचें.